हॅलो फ्रेंड्स, कशी हाय तुमी सगळीं? हाय मुगो बरी. आमी हाय. हांव नंगे भुरगीं देवा कृपेन तुमच्या वांगड्यान आसाय बरीं. आयज न्हू जायते हॅप्पी सारकें कित्याक जाणा पण म्हाका बड्डेयाक हांवें दिलें ना म्हणून हें दिलां, जेजू तोंड दिलां, गिफ्ट दिलां म्हाका भांगराचें. ताका हांव काळजां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. सांगूंक जायना कोणाक कोण दिता न्हू, कोणाक कोण तशें करून भांगराक वस्ती ना, म्हाका दिली ते काळजाचे खोलायेक सावन ताका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देवान ताका राखो आनी सांबाळून ताच्या कामाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी ताच्या हात पांय देवान सावूद आनी भलायकी दिल्या पुरो म्हण देवाक हांव मागतां. सदांच मागतालें, दिलां अशें म्हूण न्हू, कोण म्हजो बरो करता ताजे पासून सदां मागों जायें. आयज आमी तेजे पासत मागल्या, हांव आनी कोणूय आमचे पासत मागतलो न्ही. थोडी बरी मागत, थोडी वायट मागत. हांव ताका काळजान सावन चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ओके. हांव तेंगे न्हू पयर हांव तेंगे गेलोलें. तेणें हें केलेलें, हे माणक्यो माणक्या चिली केलेली त्या फ्रेंडांगे म्हाका तें तोंड दिलें थिंगां. करेला भाजी बरें जालां जेवण सारकें बेस्ट. बांगड्यां कडी इतू बरें जालां जेवण सारकें बेस्ट जालां जेवण सारकें. हे दोडयारे म्हगे फेवरेट. दोडयारे आनी समदाळे हे फेवरेट म्हगेले. हे चड हें खाता. हें जाणा उकडी शीत उकडेलें उकडें शीत बेस्ट जालें जेवण. माणक्यो मागीर करेला भाजी, दोडयारे आनी उकडें शीत बेस्ट जालें जेवण सारकें. बांगड्यां कडी हें उकडें शीत बरें जालें उकडें शीत बीन सारकें. दोडयारे बरें जालां जेवण सारकें. मागीर तेगे म्हाका सामकी बरी लागलो न्हू, रातीक हांवें केल्यो माणक्यो तेगे बरी लागलो म्हूण हांवें केल्यो राती कडेन. म्हगे तशें करून जालोलें बरें जालें. आमगेल्या तेन्ना बऱ्यो तेणें केल्यो त्यो जालोल्यो बेस्ट सारक्यो बऱ्यो जालां सारक्यो. हांवें केलेल्यो. आमी कितें जाणा, आमी तिगा जाणां न्हू, आमी कितेंय जाल्यार पुरो आमगे कोण खाता चड. माणक्यो केलेल्यो आनी बांगडे फ्राय रेचाद केलेले. बांगडे रेचाद केलेले मोठे बांगडे म्हणल्यार बरें लागना हें खावपा. मोठे म्हणल्यार देखून टेस्ट ना असो रेचाद बीन केल्यार बरें लागनाय. ते दोडयारे बरें लागताय, दोडयारे समदाळे ते बरें लागता. ते पापड भाजलेले तीग जाण आहाय आमी, 3 भाजलेले म्हणल्यार कोणें खायला आनी कोणें ना खबर ना. हें केलां हें चण्या भाजी छोले चण्या भाजी केलेली. आमगे इल्लेंशें आमगे जेवण इल्लेंशें. आमी तिगांय जाणां आहाय. चण्या भाजी केला हांवें. वाव यम्मी यम्मी. माणक्या चिली फ्राय केल्या जेवपाक काल न्हू हांव फ्रेंडांय गेलोलें. तेणें माणक्यो केलेल्यो बऱ्यो जाल्यो तेगे माणक्यो. जेवण बेस्ट जालोलें. हांव दाखयता तुमकां. हांवें केलें आनी तेणें केलें दाखयता तुमकां मागीर. हांव जायतें जेवण केलें तेणें. दोडयार भाजलेले, मागीर माणक्यां चिली केलेलें, करेला भाजी केलेली बेस्ट जालां जेवण. आनीक बांगड्यां कडी हांवें ती आमकां केल्या माणक्यां चिली. चला न्हू येया तर जेवया आमी सगलीं. सरी हाय. म्हाजो जावन सांगपाक मेळटा.